नमस्कार, हांव राजेश वैकुंठ दाबोळकर। निषेध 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 खरो म्हणचे जाल्यार गोवा सरकाराचो निषेध आनी सिस्टमीचोय निषेध। कारण आज एखाद्या एसटी समाजाच्या भुरग्याक, एका ल्हानशा भुरग्याच्या बापायक, एका बायलेच्या घोवाक अक्षरशः पणजेच्या राजधानीन जिवे मारण्याचो प्रयत्न करप आनी सरकारा कडल्यान अजून पर्यंत कांयच कारवाई ना। हेजो अर्थ सर्वसामान्य जनता तशेंच सरकारा विरुद्ध कोण आवाज उठयता पळय ताका जिवंत मारपाचो एकमेव कार्यक्रम सध्या गोंयांत चालू आसा। रामा काणकोणकर स्वता खातीर झगडना तर सर्वसामान्य जनते खातीर आवाज काडटा। असे अनेक गोंयांत आमचे सामाजीक कार्यकर्ते आसा जे समाजा खातीर कितें बरें जावचें म्हणून आवाज काडटा। त्यांचो आवाज बंद करपाचो एकमेव प्रयत्न आसा। आज रामा काणकोणकर फाल्यां प्रत्येक जण स्वता हांव आसूंक शकता जो कोण सरकारा विरुद्ध किंवा कोणाच्या विरुद्ध आवाज काडटा ताका जिवे मारपाचो प्रयत्न जातलो। हे प्रत्येकान लक्षांत धरचें आनी हांव तर आव्हान करता प्रत्येकान आतां शस्त्र घेवन भोंवचें। कित्याक एखादो हल्लो जालो समज न्हू तुका प्रतिकार करचोच पडटलो। तुमी डिपेंडंट जावं नाका, बी अ इंडिपेंडंट। हांव प्रत्येक घरांच्या आनी काणकोण ते पेडण्या पर्यंत जनतेक आव्हान करता, बेग्यानच्या बेगीन आमी रस्त्यार येवपाक जावो आनी एक जाहीर निषेध सभा ही आझाद मैदानाचेर जावपाकूच जाय, जेणे करून सरकाराक आनी कोणी हल्लो केला तेका दिसपाक जाय बाबा रामा हो एकटो ना, सर्वसामान्य जनता जे फाटल्यान आसा म्हणून। आनी लक्षांत धरा, हो रामाचेर हल्लो न्हू, हे संविधानाचेर हल्लो। हो रामाचेर हल्लो न्हू, प्रत्येक घराच्या तरणाऱ्याचेर हल्लो, प्रत्येक भावाचेर हल्लो, प्रत्येक बापायचेर हल्लो। राजकारणांनी तुमचे राजकारण येतले वयतले, पण हेच पळय तुमी आज कितें चलयलां पळय हो मरे जनता आनी तुमकां जनार्दन केन्नाच माफ करचो ना, हें लक्षांत धरा। देव बरें करूं।